Eklots amco sumi, Ekos amco bava, Ekos amco bautism, Eklots amco dilba, Povitra via vorbi, Shanti Chaban Pasan Suli Ego Saucha Amka Hapon Harya Dego Nagri Gaitao. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबून आयज साध्या काळाचो 21वां आयतार आणि ह्या मिसान आम्ही मागता वाडदीस पडलेल्या सिस्टर रोज सेलिन, सुपिरियर जनरल बेथनी, तसेच जनरली ट्रावासो हे आपले वाडदीस पडटा ताचे खातीर आमी मागता. तशेंच आमचे मागणे 4-5 म्हयने जाले आमी मागीत आयल्या कोरोना व्हायरस जो संवसाराक शिंपडलो आसता आमच्या भारतांत गोंयांत उदीक वाडटा, मागीर मागीत आसले आनी आमी मागयत आसा मागूंक जाय. देव आमकां पेपयता, आमकां दुसरो इतिहास अविश्वास 7:14 सांगता. दोतोर आमी देवा मुखार ल्हान जाता, ताका उलो मारता, आमचे पातकाचे भोक्षणे घेता, देव आमचे मागणे आयकयतलो आनी आमकां ह्या रोगांतली पेकयतलो, आमचो भावार्थ. ह्याच खातीर जेजू आयलो ह्या संवसारांत. म्हाज्या विचार आसा, जेजू कोण? जेजू तुका कोण? जेजू म्हाका कोण? आमचे थंय जबाब आसा काय? पेद्रून जबाब दिलो, तूं अभिषेक, तूं देवाचो पूत. जेजूक आमी वळखता पवित्र जोण्याक. क्रिस्तांव म्हणजे जेजूचो पाटलावदार आनी हांव पाटलावदार म्हणजे जेजूक देव म्हूण मानून घेता. जो कोण जेजूक देव म्हूण मानून घेना तो क्रिस्तांव न्हय. तर आयज आमकांच विचारूंक गरज, कितलो हांव जेजूक मानून घेता? खरेंच देव गाय फुडें हांव दुबावला ताचे जायते फावटी? म्हाकाच विचार करूया, फुडें चुकया आमी. जेजू सांगता ते वाटेन आमी चलोना, वायट आमी केला, पातकी म्हूण वळखून घेवया. हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो दुनिया उच्चारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसोर पागेव सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. देव आमची काकूत करता. देव आमकां रोगांतली पेकयता. ताका पदवी आसा, ताचे मुखार आमी ल्हान जावचें आसा. ताकाच ल्हान जावन ताची महिमा आमी देवाक उच्चारुया. महिमा देवाक पूज सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोद पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिववासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच सुदा, सोम्या देवा देवाचे शेडे, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर,
एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. माग तुजे खातीर, तुझ्या कुटुंबा खातीर. एवढा तुझ्या इतिहासां एमिसान घाल. देव आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आणि एका काळजाची तू घडताय. जे तू आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तू आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक भोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अधीर संवसारांत स्वर्गीच्या सदां तकतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो. सेबनाक राजमालाच्या कारभाऱ्याक सोर्बेस्पोर अशें सांगता, तुजे जुट्टे वेलो हांव तुका निकळावंक वेता. तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्या दिसा म्हज्या जागरा हिल्कियाचे पुताक आपयतलो. तुज्या राजकी वस्त्र तुका घालतलो. तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदीन करतलो. जेरुसलेमांत रावतल्यांचो आनी जुदेवांच्या घराण्यांचो तो बापूय जातलो. ताचे भुजनार दाविदाच्या घराण्याची चावी जातली. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धापचो ना आनी तो धापीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. खोतीन कोशी हांव तुमकां सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घराण्यांक तो एक मोहिमेचें शिवासण जातलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजो मोग सासनाक तोडपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेक सोडूं नाका. आनी मोग सासनाक तोडपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगीत तुका नमस्कार करता. जबाब. तुजो मोग सासनाक तोडपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेक सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वासी, सोगटा परस व्हडतें तुजें नांव आमी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें. म्हाका धीरान भरलोय. जबाब. तुजो मोग सासनाक तोडपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेक सोडूं नाका. सगळ्याहून श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गोरवान बोल्ल्यांक तो उखलून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासनाक बालताक तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. जबाब. तुजो मोग सासनाक तोडपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेक सोडूं नाका. भाग्यवान पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचो. कितलो म्हूण खोल सोमदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताचे जानवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान थाव घेवंक जाय ताच्या निर्णयाचो. ताच्यो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला. ताचो उद्भव जाल्लो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपल्या दाणां देण्यांनी दिल्ली, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हणो आसा. सगळें ताचे कडसून आयलां. सोगोट ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासनाच्या सासनाक महिमा. आमेन. देवाचें उतर.
देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळे उबे रावया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारमोटे तिचेर सोयत व्हरचे ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतान येतोच जेजून आपल्या शिसांक कोडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदोरता? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाण स्नान दातार जुवां, कोण कोण एलिजा, दुसरी जरमायस वो प्रवक्त्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तरी तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मांसान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलें. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारमोटे तिचेर सोयत व्हरचे ना. हांव तुका स्वर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं स्वर्गार बांदीत तितलें स्वर्गार बांदतलें आनी जातलें, आनी तूं संवसारान सोडीत तितलें स्वर्गारान सोडलेलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावन शिसां कडेन आज्ञा केली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या समाजांत आमी जायत्यांक वळखता, दुसऱ्यांक आमी सुमाराचे वळखता आनी दुसऱ्या हेरांक आमकां तांची वळखूच ना. जेजू विशीं अशीच मनशाची गोत जाता. थोडी जाणां जेजूक भोव बरे तरेन वळखतात, दुसरी सुमाराची वळखतात आनी दुसऱ्यांक थोडी हेरां दुसरीं आसात तांकां जेजूची वळखूच ना. आयचे शुभ वर्तमान सिमोन पेद्रू जेजूक गोवायकी दिवन परगटून म्हणटा, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. आयज तुका आनी म्हाका विचार करुया, जेजू म्हाका आनी तुका कोण? आनी ह्या सेवा धर्माचे नियाळ करूंक हे देवाचे उतराचेर आमी नियाळ फुडें व्हरुया. जेजून आपणाचो देवाचो वार कोत्ता आसतना देवाचें उतर परगट्टालो, तशेंच जायत्या लोकांक बरो करतालो आनी हे तरेन तो देवाचें कार्य फुडें व्हरतालो. आनी ह्या पासत तो आयच्या शुभ वर्तमानान लोक आपणाक कोण सो म्हणटा, कोण सो धरता ते जाणा जावन तो शिसांक विचारता. आनी ह्या वेळार शिसांचो जबाब आयकून तो निराशी जाता, कित्याक लोकांक ताची वळख खरी वळख नासली. आनी मुखार वचोन आपणाच्या शिसांक आपणाची वळख आसा काय म्हूण तो पळोवंक सोदता. आनी त्या खातीर तो म्हणटा, तुमी म्हाका कोणशे धरतात? आनी तेन्ना शीस पेद्रू मुखार सरोन उच्चारता, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. आनी हो जबाब आयकून जेजू खुशाल जाता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भगवंत पावलो रोमकारान बरोवन देवाची जाणवाय आमच्या गिन्यानान आमी आटापूंक जायना म्हूण सांगता. कित्याक कितलो म्हूण खोल सोमदेर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताचे जाणवायेचो, ताच्या गिन्यानाचो. देवाचो गूट आमी मनशांनी आटापूंक जायना. कोणीच मनशान म्हणूंक जायना म्हाका देवाची पूर्णतायेन वळख आसा. पूण आमच्या दिसपटी जिवितान आमी देवाची वळख घेवंक वावरूंक जाय, कित्याक देव आमकां सदांच उक्तो आनी ताचे गूट तो आमकां सदांच उक्त्या करीत आसा. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजू आयज
म्हाका आनी तुका विचार करता, तूं म्हाका कोण सोदताय? तर ह्या जबाबाक आमी जबाब दितले जाल्यार पयले सुवातेर आमी जेजूक वळखूंक गरज. आनी आमी जेजूक वळखतले जाल्यार आमी 3 वस्तू करूंक जाता. पयले सुवातेर पवित्र पुस्तकांतल्यान जेजूची वळख घेवया. भाग्यवान जोरम अशें म्हणटालो, पवित्र पुस्तकाचें ज्ञानार्पण म्हणल्यार क्रिस्ताचें ज्ञानार्पण. इग्नरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. पवित्र पुस्तकांत आमकां जेजूची खबर मेळटा. तर दिसा दिसपोटी ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान देवाची जेजूची वळख घेवया आनी आमच्या जिवितान ताची वळखीन वाडूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर मागण्यांतल्यान जेजूची वळख घेवया. व्हड सांत भोगतांनी, सगळ्या सांता भोगतांनी आपल्या जिवितान मागण्यांतल्यान, खासगी मागण्यांतल्यान जेजूची वळख घेतली. तर आमी आमच्या जिवितान जाता ते भाशेन खासगी मागण्यांतल्यान वेळ सारून जेजूची वळख घेवया. आनी तिसरे सुवातेर जेजूची वळख आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणी सोबे आमकां मेळटा. जुवांवचे पयले चिठीन दुसऱ्या वेस्परान 4 वळींत आमकां अशें मेळटा, म्हाका जेजूची वळख आसा, जी कोण अशीं म्हणटात, पूण ताच्या आज्ञा पाळिनात ती मनशां फोटकेरी. आमकां जर जेजूची आज्ञा खबर आसा ती म्हणल्यार प्रिती मोगाची आज्ञा. आमी तर ह्या आज्ञा परी वागली दुसऱ्या भावा भयणी सोबें, तर जेजू आमचे मदें आसतलो. तर जाता ते भाशेन आमी दुसऱ्या भावा भयणी सोबें आदाराची जावन, सेवेची जावन, तांकां आदाराची जावन आमी जेजूक तांचे सोबें वळखूंक पावतले. तर इश्टानो, दर मिसाची भेट जावन आसा आमकां जेजूचे वळखीन वाडूंक आदार. तर थोड्याच वेळान जेजू ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तर आमच्या जिवितान जेजूची वळख पूर्णतायेन वळखून घेवंक, ताची खरी वळख आमच्या जिवितान आपणावंक आमकां ह्या मिसा बलिदानान कृपा मागुया. जेजू म्हाका कोण? देव तो? जाल्यार जो भावात पवित्र सभेचो जो म्हजो भावाड आमी उच्चारुया. सोप म्हणटा देवा, सोर पदवेदार बाबा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्यान तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत समावलो, आंकवार मरी तांय जल्मलो, पोस ताका ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोप म्हणटा पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमचे गरजो बापा मुखार घालुया. मागीर आख्या संवसारा खातीर, सगळ्या राष्ट्रां खातीर एक मनान मनीसपणान जिवंक, जेजूनुची पवित्र सभा घडल्या ह्या संवसारान देवाचे राज हाडूंक पवित्र सभे वरवीं जावं पापसाहेब, बिस्मसाहेब, पाद्री, मतवाशी यांच्या वावरा वरवीं देवाचे राज परगटून येवंक, जे सेवेंत आसा, सरकारी राज चलयतात, तांणी परचेची मोगान सेवा करूंक, ह्या पिढे वेळार वखद सोदतात, बेगीनूच तांकां वखद मेळोवंक आनी हे पॅन्डेमीक पयस जावंक. तशेंच तरेतरेच्या पिढ्यांक सांबाळिल्ले लोक आसा, तांकां राख आनी सांबाळ म्हण मागुया. थोडी आकांताक सांपडल्या, तरेतरेच्या अडचणेक सांपडल्यान देवान तांचे मागणे आयकुचे. तुझ्या काळजान आसा तेन्ना वेळार माग ह्या वेळार. आमचे मदें दियाक भाव आसा. थोडे दीस, 1 म्हयनो हांगा आसतलो, 1 म्हयनो गौडीक विद्या मंदिरान ओल्ड गोवा आसतलो. 5 दीस जावपाचो पावंड आनी मांडो दियाक तो प्रधान सेवक
जाला ताचे खातीर मागुया. ह्या फिरगोजेन तो आयला बरो अनुभव ताका मेळो आनी हें पावल जे पाद्रीपणाचें मागता तें ताणें स्विकारून बरो पाद्री तो जावन ताचे खातीर मागात. आमचे खातीर मागात, म्हज्या सुकुरा खातीर मागात, म्हजे खातीर मागात. गवणी फावर बरे तरेन फिरगोजेन आमी व्हरूंक जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, हें आमचें बलिदान सतपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. सर्वेस्परा एकेच बले वरवीं आमकां तुजी आपणालेली पौज तुवें करून घेतली. दोयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर खडी आनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोग नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्ता जिवीत शासनाचें. आपल्या मोहिमेमोत्सव प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोनबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूक वेचारी जेजून उंडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच परीन जेवण जातोच जेजून कास घेतली. बाबा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मुच्या पासत तें वालोतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
भावार्थाचो गुट तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सडवंडारा आमची सडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि अजिविताचो उंडो आणि सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सभेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बेसिम साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या घरच्यांची, आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये आनी सांत जुझे तुज्या पोती सांगाती भाग्योन दोडबता, सांत फ्रांसीस शावेर, सांत जुझेवाज आनी सोरखडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटोनी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजून शिसां कडेन प्रश्न केलो, तुमी म्हाका कोणसो धरतात? एक गुरुजी कसो ताणें मागणें करूंक ताका शिकयलें. आमी मागणें जेजून शिकयल्लें धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावंक येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आणि आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आणि आमकां तायनीत पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतली तरेतरेचे पिडेंतली आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितान खंयसर आमी आसा सोबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोड पातकांतली सुटोय आनी सोड आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी. आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सभेची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मागीर म्हाका शांती दिया. शांती, पीस बिटवीन यू. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Somia Jesu Christa, तुझी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटेनी खास थाडिना जावं. म्हणजे जायते भाव भयणांक मेळना तुका शेवूंक जेजू. आमकां तांचेरूय कसलीच जट्टेन खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं, पेकोणी दिवं. वस्त जशें पेद्रून म्हळें, तूं अभिषेक देवाचो पूत मागलोलो. असले बाबडतान जेजूक घेता नवड्यान
ती सुबागी Sobiha, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ ह्या उड्या सऱ्यांत जेजू आमच्या काळजांनी आयला ताचीच खुशी जाली ह्या उड्यान सऱ्यांत येवंक आपले मांस रगत घेवंक भावार्थान आमी शिकला भावार्थान आमी ओळखून घेता वचो अभिषेक्त ह्या उड्यान सऱ्यांत ह्या संस्कारांत येता ह्या वेळार एमनी सांतवाटो घेता जावं ऑनलायन तांच्या काळजांनी ये जेजू तांचे सांगाता राव जेजू तुजे भावार्थ दवरतात ते जेजू तूं सोमी सगळे सृश्टीचो दोनी म्हज्या जिविताचो तूंच ती सासणीक भाव तिजो तूं बोरताय म्हाका तुज्या मोगान जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हजो देव आनी राय जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हजो देव आनी राय तुज्या ओगोडीन उतरा पदवेन सगळें तुवें रचून हाडलाय ऊस पर्वत नदी आनी दर्या मोगान आमकां फावो केलाय जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हजो देव आनी राय जेजू म्हज्या जेजू तूं म्हजो देव आनी राय तूं म्हजो देव आनी राय प्रार्थया स्वर्गीच्या बाबा तुवें काकोतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडीस आत्म्याक पिडीस कुडीकूय भरपूर भलायकी दिवन आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय तुका आमी अदीक अदीक ओळखूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सगळे स्पोर तुमचे सगळे आसूं सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे